मोल्याच्या ग्रामदेवाक विनम्र वंदन करता. आणि आज म्हाका खूप आनंद जाता. पार्सेकर फूड्स आणि बागायती आणि फार्म हाऊस अशा 3 गोष्टी मनात घेऊन आज आम्ही सगळे हांगा जमिल्ले आसा. म्हजे बरोबर ह्या आस्थापनाचे अध्यक्ष, संस्थापक अध्यक्ष सदानंद पार्सेकर, आमचे माजी सरपंच बांदोडा पंचायत, त्याचप्रमाणे हांगा हजर आशिल्ले माजी पंच त्यांची मिसेस आणि एक्स हेडमास्टर बाय सुनीता, आमचे मुखार आशिल्ले सगळ्या गोवा विद्याप्रसारक मंडळाच्या सगळ्या स्कुलांनी हेडमास्टर म्हणून घेतली. कित्येक वर्ष काम करून रिटायर जाल्ले बाब रामराव कुंकळकार, तो 25 आशिल्ले बांदोडेचे. हर मानेस त्यांचे पूत, आमचो मडकयचो सरपंच बाब विशांत नायक, आमचे सगळे जमिल्ले इतर सगळे कार्यकर्ते. खूप आनंद जालो. कारण जे फिल्डात आम्ही ल्हानपणापासून काम केलां आणि ते पळोवपा खातीर आमी आयले आणि आमच्या हातांतल्यान एक घडूय मारून घेतलो. त्याची सुरवात जाली. म्हणजे जी केळी तांणी वर्सभर पयलीं घातिल्ल्यो त्यो केळी आज लागल्यो आणि त्याचे उत्पन्न चालू जालें. आणि तेच खरें प्रमोशन आसा अशें म्हाका दिसता. यंग जनरेशनाक हें प्रमोशन जे केलां तांणी, आनी सबंद जी जमीन आसा ती वेगळे तरेन विकास करून हातून टोटल फार्म तयार करपाची मनोदय तांणी दवरलेलो आसा. आनी उदात्त उदाहरण आज यंग जनरेशन आसा. कारण यंग जनरेशन जो आसा तो आज नोकरी आनी ती बी सरकारी नोकरी सोदता. आनी खुद्द सदानंद पार्सेकरान आपूण हेड क्लार्क म्हणून आसतना रिजिग्नेशन दिवन हे सगळें चालू केलें आनी एक उदात्त उदाहरण लोकांक दिवपाचो प्रयत्न केलो. आज हे करता आसतना ताणें आपले आस्थापन जे फूड्स, पार्सेकर फूड्स म्हणून आसा, तेही गोंयांत जे 5 स्टार हॉटेल्स आसा, मोठे मोठे युनिट्स आसा, तांकां सप्लाय जो चिकन आसा ते पॅक्ड चिकन वेल हे करून सगळ्यांक सप्लाय करता. आनी ते पळोवपा खातीर आमी आयला. हांगा एक गजाल घडिल्ली सादारण 6 म्हयने पयलीं, ती सबंद गांवां वास येता म्हणून. पूण हांगा आयले नंतर एक सिद्ध जालें हांगा वास बी कांय ना. म्हणजे लोक कितें उलयता, कितें करपाक जाय, ताका पंचायतीन कितें आदार दिवपाक जाय, हें सगळें बाजूक दवरून अश्यो गोश्टी आमी मुखार व्हरपाक जाय. आणि हांगा आयले नंतर अशें दिसलें की कसलोच हांगा वास ना, कांय ना. एक बरें आस्थापन हांगा चालू आसा. आनी तातूंतल्यान एक सिद्ध जालें की जे वेस्ट मटेरियल आसता मागीर तें फोंडें तांच्या दुकानांतलें आसूं किंवा आजू बाजूचें आसूं, तें हांगा हाडून ट्रीट करून ताचे पसून सारें तयार करता. तेंय आमी पळयलें. आज म्हाका खूब आनंद जाता की आमच्याच बरोबरचो त्या वेळा वयलो युवा बाब सदानंद मोठ्या प्रमाणात हे सगळें करून गोंयभर न्हय तर महाराष्ट्रात सुद्दां हे सप्लाय करता. त्या बद्दल ताचे मनापासून अभिनंदन करता. काही विवंचना ताज्यो आसा त्यो पूर्ण करपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. रोड आसा किंवा इतर गोश्टी आसा. आनी तांकांय रिक्वेस्ट आसा की हांगा ताणें सोलर घालचो. म्हणजे हे करता आसतना ताका ताजो फायदो जातलो. आनी तातूंतल्यान ताणें जे आमचो दोन गोष्टी आसा. एक बी म्हणजे कुसुम बी म्हणजे तुमकां पंप मेळटलो आनी दुसरो म्हणजे रूफटॉप सोलरूय तुमच्यान घालूं येता. पूण त्याच बरोबर शेतकऱ्या खातीर कुसुम ए जी आसा ती तुमी इम्प्लिमेंट करची. म्हणजे तुमचे कडेन जर 4-5 हजार स्क्वेअर मिटर एक्स्ट्रा जागो आसा जाल्यार थंय तुमकां आमी सोलर घालपाक परमिशन दिता. आनी तातूंतल्यान जी वीज निर्मिती येता ती आमी घेता आनी ते पयशे 3 रुपये 71 पैसे प्रमाणे तुमकां पे करता. तातूंतल्यान तुमचो कितलोसोच खर्च अग्रिकल्चर हातूंत वाचतलो आनी ताजो फायदोय तुमकां ह्या आस्थापनाक जातलो. आज म्हाका खूब आनंद जाता हांगा आयल्यार. आमी सगळे हांगा आयले, बरे तरेन हांगा भोंवले आनी सगळें पळयलें आनी एक सिद्ध जालें की
खुबश्यो गोष्टी हांगा करपा सारक्यो आसा आनी खुबश्यो गोष्टी करता आसतना इतर क्षेत्रांतूय ताजें योगदान आसा. हें करता आसतना ताणें समाज सेवा आसूं किंवा जी आमची आदर्श क्रेडीट संस्था आसूं ती जी लॉस जाल्ली ती सगळी जाग्यार हाडून ताणें कार्यरत दवरली त्या बद्दलूय ताचें अभिनंदन करता. आज परत एकदा हांगा सगळ्या जमिल्ले आसा तांचें अभिनंदन करता आनी आमी अशेंच मुखार वचपा खातीर युवा जे गट आसा आनी जांचे कडेन शक्य आसा जमनी आसा शक्य आसा तांकां पाठिंबो दिवन तांकां मुखार काडुया अशें नमूद करता. ते वीज मंत्री बाब ढवळीकर म्हणजे आमचे मडकेचे आमदार हांगा आयिल्ले आसा तांचे हांव स्वागत करता. हे जे आमचे पळय आमचे घरचे आसा सर आसा कुंकळकार सर तांच्या वांगडा आयिल्ले सगळे तेय आसा आनी हांगसर हे आस्थापनान काम करपी बी आसा तुमकां वळखू जाय म्हणून खूब वेळा ते येवपाचे म्हणजे आमी आपयले प्रयत्न करतालो पूण आज योगायोग बरो आयलो. योगायोग म्हणजे कसो ह्या म्हयन्यांत आमी झाडां रोयतात. झाडां ही आमकां खूब गरजेची ती जाय आनी आमी हे झाडां रोवपाचो यत्न केला हो तांकांय बी खूब आवडटा आनी ताका लागून आमी तांच्या हातान एक दोन झाडां रोवची म्हणून आनी आमचे जी ही झाडां रोयला तांचे जे पयलीं हें आयला घडयला तांचे कडल्यान तांच्या हातान मारून घेवचो म्हणून ही संदी आज आमी घेतल्या. आभारी आसा तुमी मुद्दम आयले. आमकां तांचो सदांच आदार आसा. तुमकां खबर आसा की जो वीज म्हणजे हे जाय आशिल्लो ट्रान्सफॉर्मर ताका लागून हांगा लोकांक खूब त्रास जाताले. तांच्या मुळ्यांनी तो रोखडोच जालो. ताणीच सगळें काम करून घेतले म्हणून रोखडी कामां जाली. तशीच बाकीची कितें जरी कामां आसली आमची आस्थापनाची आमी तांचे कडेन वता आनी ते सरळ फोन करून सांगता. आमकां सदांच तांचो आदर आसा. आमी तांचे खरीच ऋणी आसा. सगळे सांगपा पावसाच्या खातीर हांव उलोवंक चड सोदिना. तुमी हांगासर जे कोण काम करता ते बरे तरेन काम करात. ही जी अशी बरी झाडां रोयला तातून निसर्गाचे सगळे बरें दिसता. वातावरणूय बरें जाता आनी ताका लागून हवाय बी सुदारता. अशी ते झाडां रोयल्ले आसता तांकां बरे भशेन उदक घाला आनी आमचो जो प्लांट आसा ताजे जे वेस्ट आसा ते हे करपा खातीर म्हणजे ताजे वेस्टा पासून सारें करपा खातीर आनी फीड करपा खातीर ते येता आनी ताजे जे उदक आसा ते शुद्ध जावन येता ते हे झाडांक वापरूंक मेळटा म्हणून कांय वेस्ट जायना. कोणी लोक पयलीं हे करताले आतां तांच्याच निदर्शनाक आयना आसतले की वास येता आनी कितें येता. केन्ना केन्ना एखाद्या वेळ आमी ना म्हणू शकना येवंक शकता पूण हांगा तसो वास येना. ते तांकां कोणी तरी फितयता हे करता हांगा येना थंय येता म्हणटा कसो शक्य आसा. हांगाच जर येना थंय फुडें कसो येतलो. आसूं ती आमी घेवन बसप ना आनी थंयचे लोकूय बी हांगासर खुबशे कामाक आसा तांकांय काम मेळ्ळा म्हणटकूर आमी तांचीय बी ऋणी आसा. आनी तुमी आयले मुद्दाम सगळे तुमी आयले बद्दल सर आमी परत एकदा तुमचे आभार मानता. आनी आज बरो व्हडलो जरी आमी केलो ना तरी थोडक्यात हो जो दबाजोसो जालो बरो जालो अशें म्हाका दिसता.